रांदपाच्यो वस्तू व्हरतात. धनगराच्या माथ्यार सदांच एक पगडी आणि खांद्यार एक कांबण आसताली. प्रत्येक मनशाक व जाग्यार देवान एक गडवो दिला म्हूण एक समज आसा. हे पळय, पावंड्याच्या बाजूक गांवचे राखणदार आपल्या घरच्यांक राखून मागतालो. तेन्ना मातयेचे घोडे देवाक दिताले, जाल्यार आतां अगरबत्ती आनी नान दितात. हे पावंडे सोडून हांगा आशिल्ल्या दुकानाक भेट दियात. मॅजीक लॅम्प पळयात आनी जाय जाल्यार घेयात. आनी आमी रोखडीच आंसूर तो भायरून तुमकां येवकार. हो त्या काळावेलो एक आस्तीक लोकांचो जागो. हांगा सगळे धर्माचे लोक एकवटान रावताले. हो पळय, तुमच्या दाव्याक एरिया आपली ओल घालून खंय तरी भायर सरता आनी तिच्या फाटल्यान भाटकार हातान पायप घेवन आपल्या बोलकामार उबो रावन सगळ्यांक पळयता. हो पळय, थंय एक मोयर आसा. ताच्या व्हडल्या खाडारूच तो वळखूंक मेळटा आनी ताचे बाजूक ल्हान पिकी एक ल्हान श्वास घेवन निसर्गाचो आनंद भोगता. ताच्या समोर तुमकां लिली एक क्रिस्तांव वस्तुरी वाय सांगून जाताली. ल्हान भुरग्यांक धवी आनी काळी, जाल्यार तरूण चलयांक रंगीत कापणां. गुरवार बायल व्हडवी जाल्यार काळी विधवा काळी कापणां घालताली. पूण तुमी आतांच्यो मॉडर्न बायलो मात साणवेची कापणां घालिनात. आता आमी रुवा आना मरिनाचेर चलुया. हांगा वेगवेगळे लोक आपलो वेवसाय करतात. रोखडोच तुमकां चणेकार गणपत भेटतलो. त्या काळार चणे थंयचे थंयच भटयेंत घालून भाजताले आनी गिरायकाक गरम गरम चणे मेळटाले. तुमकां चणे जाय, गणपताचो कामगार थंय आसा जाल्यार ताचे कडेन घेयात. गणपतीच्या पुढे बापू आपल्या कामात भूल जातात. दासू सूट आपल्या फळ आणि दुसरे वस्तू करतात. केन्ना सांगायचे कितें सुटला व पिंजला जाल्यार तेवूय सारखे करतात. ताच्या फाटल्यान आनंद तांची रांदची कूड पळयात. थंय चतुर्थीक दितात ते सगळे दिनस तयार करतात. गणपतीच्या घरा बाजूक समुद्र मंथन जेन्ना विष्णू देवान भर अवतार आपणायलो तो देखावो दिसता. रुवा आना मोरी गांवच्या तो पळय, एक तियात्राचो पोस्टर पिंट्यार लायला आनी हांगा तुमच्या दावे वाटेन गांवचो खबरेकार जमनीर बसून लोकांक म्हायती दिता. आनी तो टिंट्याच्या भायल्यान तो उबो आसा. तो टिंट्यार वेव्हार करता. सोपो घेता घेता आपल्या घरांत कितें जाय तें बी तो उबारता. तुमचे फाटल्यान ते दोन खांबे आसात, ताका दवळणे म्हणटात. त्या काळार वेपार माथ्यार मारून व्हरताले. थकलो जाल्यार माथ्यावेले पाटे त्या दवळण्यार दवरून पेज घेवन मातशे विसव घेवन मागीर फुडें वेताले. दवणे कितली वाट ताकल्या आनी कितली उरल्या ताची जाणवाय दिताली. मातशे फुडें तुमच्या दादल्यांचे केंस कापप ना तर तांची दाढी करप. ते भायर तो सोयरीकाराचेय कार्य करतालो आनी केन्ना केन्ना खबरेकारूय जातालो. मातशे फुडें वचत आनी ते 2 पावंडे काडून दोना मारियाच्या ओर्तांत रावप. गोंयकाराच्या रोगचान धांवता म्हणटात आनी त्या काळात संगीताचो गुण असलेल्या भुरग्यांक फिरगोजीचो मेस्त्री आपल्या घरा शिकयतालो. हे पळय वयर. हांव म्हज्या बालकान विसो घेता आनी म्हजें पोसलेलें सुणें जिमी म्हाका सांगात दिता. म्हजी आंगवस्त्रां पळोवन तुमी अजापल्यान जावपाचें, कारण ती पुर्तुगीज राज करताले
त्या त्या प्रांतांतली एक वस्त घेवन केल्या. म्हजे केंस जापानी शैली प्रमाणे बांदल्यात जाल्यार म्हजे गुलाव चायनीज घालतात तसले. म्हजी सायज वस्तुंतेच्या लेंसान घालतात तें सारोन आनी त्या लेंसकां धारुती कुणा कशी हांवें हो दुपट्टा घातला. म्हज्या घराचो इंतूल वयर आसा. तो फकत घराक सोबाय दिवंक न्हय, पूण सांजेच्या वेळार सगळ्यांक उमरार बसून गजाली मारून. म्हज्या घराक बारीकसाणेन पळयात. आमची बांय कुजनांतूच आसा. हाय फ्रेंड्स, आता ब्लॉगाचे एंडिंग येता. तुमसोबत माझा ब्लॉग बहुत दिसा लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करा तुमच्या फ्रेंड्स आणि फॅमिली कडेन. मेळच्या नेक्स्ट ब्लॉगान. टिल देन बाय गायज.